संतोषाच्या माळ्याने भरन कळजामची तुझे दयो भरन तो कासन तो कावन ये कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टि चरस्तारा ये कृपे सागोरा जागन मोगन जीव कम काशी को संसार मिला शेतां तुझा वारो फावो केला तुझा भुर्गा कल तो आमचे बेसा बंगन तो का सुमिया बंगन तो का रनिया सृष्टि चरस्तारा ते कुर्पे सागोरा वंदन तुगा समिया वंदन तुगा धनिया सृष्टि चरस्तारा ते कुर्पे सागोरा सर्वेस्पर म्हणता तुम्ही म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव तुमकां आयकतलो गुलामपणाक संपडून परदेसांत तुमी शिंपडून गेल्ल्यांत तांतली तुमकां सोडोवन परतून हांव एकठांय करतलो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकवट सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अर्गां बापा ओगलाम जेजो ओगलाम जीसो जय जय पवित्र आत्म्या जय जय पवित्र हालेलुया हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया बो मोगाचनो देवाच्या कृपेन आमकां परतून एक कुटुंब कशें सांगता मेळयला देवाचें उतर आयकोंक आनी देवाच्या उतरांत आध्यात्मीक वाडवळ जोडू आयच्या वांजेलांत जेजू आमच्या लागीं उलयता आनी म्हणटा लांब सोसणिकाय वरवीं दीग सोसणिकाय वरवीं तुमचो जीव तुमी राखतल्यात तुमच्या जिवाक तुमच्या आत्म्याक बाचावी जोडूंक तुमकां साध्य जातले म्हणून देखून आमकां भोव गरजेचें जावन आसा ह्या संवसारांत दीग सोसणिकाय लांब सोसणिकाय अखेर पर्यंत ती सोसणिकाय आज देवा कडेन आमी माग्या कित्याक ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी देवाक पळोवंक आमी शकना आमच्या कुडीच्या चिंतनांनी आमच्या मतीच्या चिंतनांनी ह्या आमच्या काळजाच्या भोगणांनी सर्ग निजान आसा म्हणून संपूर्ण तरान पातयोंक आमकां भोव कस जातात जेदना जेदना आमी देवाचें उतर आयकता सुवार्था परगट केलेली आयकता परतून आमचो भावार्थ जिवाळ जाता पूण परतून परतून आमचो भावार्थ शेळयता पूण आमचो भावार्थ शेळोवंक आमी सोडचे न्ही बगार दीग सोसणिकाय वरवीं लांब सोसणिकाय वरवीं म्हणजे आमचो भावार्थ तिरासणेन सांबाळून आमची बाचावी आमी हरी एकल्यांनी जोडून घेजय सभार पोटी आमी भावार्थांत धंडळ्ळ्या दीग सोसणिकाय सांबाळूंक आमी सुकोवन पडल्या आमी घाबरल्या आमची दिश्ट जेजू आयली कारण संवसारी वस्तूंचेर आनी थोडे पावटी अन्य देवांनी आमी दवरली देखून काळजांत हांव देवा कडचें बोक्सणें मागया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणी वायट धरून आनी बरी सगळें हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध ह्या सगळ्या आनी तुमकां
Muchigatiram chasis pura devalagi Venadigaratan pratamata Sir Pudidar Div Bapam Chika Kutkuru Aniam Chimpatka Boksun Amkan Sasna Chajivitak Favo Amen Krista ka dut ka Krista ka dut ka Sumiya ka dut ka Sumiya ka dut ka Sagi, mani shanti ta jaishtam sonsari Sarvespora deva, sargi charaya Sarpakvitar deva bapa Ami tuka, namaskar karta Ami tuka, dinvasta Chato vai bapa so Ami tu ka vakata Sumi a Jesu Krista Bapa cha ekras puta Sumi a deva Deva chi shekye Tu sonsara chi Pacha uchwa dosa amche makre marunge kitya povita nyasa kati deva bapa che vaitme Jesu Krista ekas tu povita Ekvastu Parameshva Prarthuyam Sarvesvaram Chadeva तू सगळ्या देण्या सोर असणारा निधनी तुझ्या तसल्या धनियाची सेवा करचे मळ्यार आमचे पूर्ण आणि शाश्वत सुख देखून तुझ्या भक्तीन आमका सदान संतोष मेळो असो कर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवी जो खरो देव तुझ्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवाड चलयता सासनाच्या सासना Amen. मलाकी प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वासाप पळया जळत्या अक्ट्या परी तो दीस येता सगळी गर्वेष्ट आणि नष्टी मनशां सोरव्या सारखी जातली आणि येवंसो आसा तो दीस तांचे मूळ आणि ताळ दवरी नासता तांकां उज्यान लासतलो म्हणटा दळभरांचो सर्वेस्पर पूण तुमकां म्हज्या नांवाची बिरांद धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली देवाचे उतार हे देवाची ओडपकार किन्नरी हातीन घेऊन गीतां गाया विणे वाजून मधुर संगीत कर Sarvesvarayag Zaitmaa
સૃષ્ટિ કરું સોમીએ તલો દરિયો આની તાંતુ આસાતે સર ભૂમિ આની તિચેર આસાતો લોક આનંદ पावलून तेसलोनिकागरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमी आमची देख घेवन चला जाय म्हूण तुमीच जाणात. तुमचे सवय आसतना आमी काम करिनासतना भवनांतल्या आनी कोणायचेय आमी फुकटाक जेवले ना वा केल्ले ना. तुमचे मदें कोणाकच आमी एक वजे जायना हे म्हूण कश्ट आनी पुरासण लेखिनासतना दीस रात गम पीण आमी आमचें काम केलां. तुमचे करना आमचो खर्च चलोवंक आमकां हक्क नातले म्हूण न्हय. बागार तुमी आमचो पटलाव करी सारकी एक देख तुमकां दिवचे खातीर आमी तशें केल्लें. तुमचे मदें आसतनाच आमी तुमकां अशें फरमायल्लें आसा, कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडोवंक सोडा. हांवें अशें सांगूंक कारण आसा, तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना भोंवन खावन जियेतात आनी हेरांच्या गजालीन घुसतात शिवाय हेर कितेंय करिनात म्हूण आमी आयकलां. देखून माणकुलें काम कर तांणी आपली पोट जडी जाय म्हूण तसल्यांक आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवें फरमावन भूत सांगता. देवाचें उतर हें देवाची उडुकार. तुमच्यो तकल्यो बाण धरा, कित्याक तुमची सडवण लागी पावल्या. सर्वेस्पो तुमचे सोवे असो, तुमचे सोवे असो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसूया. त्या दिसांनी थोडे जण देवळा विशयंत उलोवन ते सोबीत पात्रांनी
आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी श्रृंगार आयला म्हणटले. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी देखता त्या बंदपाचो फतोर सयत उरासो ना तसले दीस येतले, सकाळी कसो लोन घालतले. तवळ तांणी ताच्या लागीं विचारलें, मेस्त्री ह्यो संगती केदाळा घडटल्यो, तो घडसो वेळ लागीं पावला म्हूण गुर्त कसलो. तवळ जेजू तांकां सांगूंक लागलो, कोणेंय तुमकां फसयन अशें सत्राय करा, सभा जण म्हजे नांव येतले आनी हांवूं सुतो आनी न मेरलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणटले, पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात झुजां आनी काटकायां विशयंत खबर आयकून आकांतून पडनाकात. ह्यो संगती गडजयस, पूण अंत तक्षण येवचो ना. उपरांत तो म्हणालो, राष्ट्र राष्ट्राचेर आनी राज्य राज्याचेर झुजाक देंवतले, थंय हांगा भिरांकूळ भूंय कंपण्यो जातल्यो, दुकोळ आनी मारीची पिडा पडटली आनी आकाशार भिरांकूळ दृश्यां आनी विचित्र कुणां दिश्टी पडटल्यो. पूण ह्यो सोर संगती घडचे पयलें तुमकां धरतले आनी दग दितले, तुमची झडची करचे खातीर तुमकां सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्यां हुजीर हाडटले आनी बंदीखानांनी घालतले. तुमी म्हजे पाटलावदा देखून तुमकां राया आनी आदिपाती हुजीर वडून व्हरतले. सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातलो. तवळ कितें जाप दिवची त्या विशयंत आतांच आलोचन करचें ना म्हूण तुमचे मतींत निर्धार करा. हांवूंच तुमकां कसली वाचा सक्त आनी जणवाय दितलो की सर्व तुमचे विरोधी तुमकां आडावंक वा तुमचेर उपराटे सांगूंक सकचे नात. तुमचीच आवय बापय भाव भयणी आनी सयरीं धयरीं तुमकां पराधीन करतलीं आनी तुमचे मदल्या थोड्यांक जिवेशी मारतली. तुमी म्हजे पाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेषितलो, तरी पूण तुमच्या मात्याचो एकच एक केस लेगून नास जावचो ना. तुमचे दीग सुस्नेगाय वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्यात. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समया जेजू क्रिस्त थंय भोवमोगाचे न्हू. आमी देवा लागीं मागता आसतना सबार संगती आमचे तावन पयस सरच्या खातीर आमी मागता, देवा म्हजी पिडा म्हजे तावन पयस कर, देवा म्हजे दुखी म्हजे तावन पयस कर, देवा म्हजे कश्ट म्हजे तावन पयस कर, देवा म्हजे संकश्ट म्हजे तावन पयस कर, म्हज्या जिवितांत असलो तात्वार पयस कर, रीण पयस कर, म्हज्या दुस्मानांक पयस कर म्हणून आमी अशें मागता. आनी सबार पावटी मोगाच्यान आमी जें कितें मागलां त्या परी आमच्या जिवितांतले कश्ट या आमचे दुस्मान पयस सरनात. सबार म्हयन्या पयलीं एकलो हांगासर आयलो, म्हजे कडेन म्हणटा, फादर हांवूय तुमच्या संगता मेळोन रेतीरे दिसय आनी शुभ वर्तमान पर गडकरी जय म्हणून म्हाका बगलां, हाका एक हाराणी आसा, म्हाका थोडे अनभोग जाले म्हणालो. तितल्यार हांवें विचारलें कितें अनभोग जालो, देखून तो म्हणालो हांवें एक रेतेर केली आनी ती रेतेर केल्या उपरांत हांवें मागोवंक सुरू केलें आनी हांवें कोणा कोणा खातीर मागलें की ते मनीस सगळे 3 म्हयन्या भितर मेले. तें आयकून एक फावटी म्हाका जुम जालें. हांवें म्हणलें म्हज्या खातीर आतां मागा नाका, म्हणलें हांवें आतां म्हज्या खातीर म्हणी मागा नाका, म्हाका वांसा जाय. हय, कितले तेंप देव म्हाका दवरता तितले तेंप देवाचें मिसांव वावर करूंक आसा मोगाच्यान ताका हांवें धाडलें. सभार फावटी मोगाच्यान आमच्या जिवितांत जें कितें आमी मागता आमचे तावन पयस सरासय म्हणून ते पयस सरनात. बघार आमच्या जिवितांत ते उरतात, जावं पुरो पिडाशिडा, जावं पुरो कश्ट, जावं पुरो संकश्ट, जावं पुरो थोडे थात्वार आनी थोडे पडी जावं पुरो आमचे दुस्मान. कित्याक देवाक त्या विशयांत एक दुसरीच मांडावळ आसता. आमच्या जिवितांतले कश्ट आनी दुस्मान आमचे थावन पयस करच्या बदलाक आमकां आमचे भितर थावन बळवंत आनी सत्यवंत करच्या.
कष्ट संकष्ट आणि दुश्मनांक फूड करूंक आणि तांचे सवय स्वस्निकायन या संसारांत देवान दिल्ले मिसांव जारी करीशे. देव आमकां कृपा दिवंक देव आशेता. देखून आयच्या वांजेलांत लोकांच्या वांजेलांत 20 आणि 21 वरांत 12 ओळीर तावन आम्ही वाचतांव या संसारांत जियेत असताना आमकां कष्ट दगदोडी आणि आमचे विरोध सबार जण दुस्मानी आसूंक आसतले म्हणून लूक चॅप्टर 21:12. पूण ह्यो सोर संगती घडच्या पहिले तुमकां धरतले आणि जग दितले. तुमकां धरतले आणि तुमकां कष्ट दितले. तुमची झडती करच्या खातीर तुमकां सिनागोगाच्या अधिकारी हुजीर हाडतले. तुमची झडती करच्या खातीर तुमकां सिनागोगाच्या अधिकारी मुखार व्हरतले आणि बंदीखानांनी घालतले. आणि सभार पोटी तुमकां बंदीखानांनी घालतले. मगाचे न्हू हांगासर दैवी कलोरेत्र मंदिरांत असताना लगभग 500 वर्सां पयले आमकां आयिल्लो एक संदेश जावन आसा प्रायवंताचे घर आराम करी जाय म्हणून. आनी सभार जाणांनी दान दिल्लें जावन आसा आनी उपरांत आमी आराम केलें तें घर सांत आर्नोल्ड निवास प्रायवंताचें घर किरांत दामास कट्टें. आनी हांव हांगा तावन थंय गेलो आनी त्या प्रायवंताचे सेवकान तांच्या सांगात आसतना दोगां जाणां भयणी आयल्यो सांगात. दोगांय काजार जावन ना ती प्राय जाल्ली. तांची म्हणली भुरगीं नात ताच्या कुटुंबाची मोगाच्या मनशान तांकां पळोवंक ना बरें करून तांकां सांडून घाल्ल्या बरी आसली. देखून ती म्हणाली आमकां कोणी ना तुमी आमकां पळया. आनी ती आयली थंयसर रावली आनी ती रावल्या उपरांत ती मरता म्हणटा आसतना तांणी वील बरयलें. वेल बरयल्लें आमकां आस्तोन दी आस्तवदीक त्या प्रायवंताच्या घराक म्हणून. पूण ती मरतस तांच्या कुटुंबाची पयशिल्या कुटुंबाची आयली आनी आमच्या विरोध केस केली. आनी आमकां ती आस जाय जे आमची मनशां आमच्या कुटुंबाची आनी जायते रितीन आमकां दग दिलें जायते रितीन म्हाका कश्ट दिलें. आनी तुमी जाणात थोड्यास म्हयन्या पयले हांगासर कन्नाडा रेतेर जाता आसतना क्रिस्तांव न्हय आसलो एकलो भाव तो जावन हांगासर आयलो. आनी तो जावन हांगासर येवन हांगासर रेतेर करता आसतना दैवीक अनुभव ताका जालो. ताका गूण जालें ताका बरेंपण लाभलें ताका मती उजवाड लाभलो आनी ताणें साक्ष दिली. आनी उपरांत ताणें साक्ष दिल्ली आयकल्ले थोडे उसांबळ जावन आमच्या विरोध रावले आनी आमच्या विरोध पुलिसांत लगीन केस केली जाणी आनी आमच्या विरोध कंप्लेन केलें. आमकां जायते रितीन ताणी कश्ट दिलें. तरी मोगाचे न्हू असल्या वेळार देव आमकां सांडून घालता म्हणून न्ही. देव आमच्या सांगात ना म्हणून न्ही. देव आमच्या सांगात आसा म्हणून असल्या संदर्भांनी असल्या वेळार तो आमकां दाखोवन दिता कशें उलयजय अधिकारी लागीं या पुलिसां लागीं कशें उलयजय आमच्या विरोध घेतला लागीं. आनी थोडे जाण स्वस्निकाय सांडून गरजे पयले उलयती जाल्यार तांच्या सांगात कशें वेव्हार करीजय हें सगळें देवूच आमकां कळीत करता. देखून जेजू 15 ओळीर आमकां म्हणटा verse 15. हांवसो तुमकां असली वाचा सत आनी जणवाय दितलो. हांवसो तुमकां असली वाचा सगत कितें उलयजय कशें उलयजय कशें वेव्हार करीजय म्हणलें हांव तुमकां कळीत करतलो. सर तुमचे विरोधी तुमकां आडावं वा तुमचेर उपराटी सांगूंक शकचे ना. पळया मोगाचे न्हू विरोधी आमचे विरोध येतले वय कंप्लेन करतले केस करतले. पूण आमचे विरोधी आमच्या विरोध खंडी जावन ते जैत जोडचे नात. कित्याक देव आमच्या सांगात आसा. पूण असले कश्ट दगदोणी ह्या असले विरोधी आमच्या जिवितांत येवंक देव कित्याक सोडता. देवाक आमच्या विशांत एक येवजण आसा आनी ती येवजणी जेजू आमकां मुखार आमकां विवर्सिता. आनी अशें विरोधी जाता आसतना थोडे पटी भायले मनीस मात न्ही आमचेच मनीस आमचे विरोध जातात. आमकांच हेरां मुखार हेर धर्माच्या मुखार लजे बरीत करतात हें साध्य आसा. आनी थोडे पटी आमच्या कुटुंबा भितर तशें घडटा कितेंय सोडून हें घडिल्ल्या वेळार आमच्या कुटुंबाचेच मनीस विविध रितीन उलयतात. थोडे पटी घोव बायले विरोध जाता बायल घोवा विरोध जाता भुरगीं आवय बापाय विरोध जातात आवय बापाय भुरग्यां विरोध जातात भाव भयणी एकामेकाचे विरोध जातात. आनी हेंच जेजू आमकां विवर्शिता 16 वडीर. तुमचे सावय बापाय भाव भयणी आनी सैरी दैरी तुमकां पराधीन करतली. हा पराधीन करतले. पूण मोगाचे न्हू केवल आमच्या कुटुंबाचे मात न्ही दुसरे जणी आमकां द्वेषितले मुंदरशी जेजू कितें म्हणटा. आनी तुमच्या मदल्या थोड्यांक जिवेशी मरयतले. हा थोडे पटी तुमकां जिवेशी मरयतले.
तुम्ही मुझे पटलाव दर देखोन हर एकलो तुमका द्वेषितलो तुम्ही येशूचे पटलाव दर देखोन मगाचन जो कोण सतास आसा जो कोण उजवाडास आसा जो कोण आत्मिक आसा कालच म्हाका ऐकल्यान म्हणे ताचे कश्ट आनी सांगता आसतना फादर आमकां मागण्याच्या मनशांक आमकां कश्ट चड न्ही गी जो कोण मागणें करता ताका चड संकश्ट न्ही गी हांवें म्हणे भावा पयत पुस्तक परतून एपटी वास मागण्याच्या मनशांक चड कश्ट ह्या मागणें करनातल्यांक चड कश्ट अशें मोगाच्या कांयच सांगूंक आमकां जायना देव सगळ्यांक वांटून दिता क्रिस्तांकी कश्ट आसतात दुर्बळांकी कश्ट आसतात शिकलेल्यांकी कश्ट आसतात शिकनातलेल्यांकी कश्ट आसतात मागण्यांत आसल्यांकी कश्ट आसात मागण्यांत नातल्यांकी कश्ट आसात केवल क्रिस्तांव जाल्ल्या तक्षण आमचे कश्ट उणें जातात म्हणून न्ही क्रिस्तांवांकी कश्ट आसात हेर धर्माच्यांकी कश्ट आसात पूण ह्या सगळ्या कश्टांत देव आमचेर ताची दीस घालना आसा हे आमी जाणा जायचे हे सत आमकां उगडापें जायचे एक घडी सयत देव आमच्या वयली ताची दिश्ट काडिना आमी आमच्या जिवितांत आयिल्ले कश्टांक कशें आमी फुड करता कशें त्या कश्टांच्या वेळार आमी वेव्हार करता कशें आमी तोंडूक तेकान उलयता कशें आमी संबंद दवरून काडून घेता कशें आमचो भावार्थ थीर सांबाळटा हें गरजेचें कित्याक कितलेय कश्ट संकश्ट येवं दी कोणी आमच्या विरोधी आमच्या विरोध उठोवं दी पूण स्वामी जेजू म्हणटा तुमच्या माथ्याचो एक केस लेगून ते आपडोंक सच्चे नात ताळये पेटो देवा गर्ग आनी होकलाब दे एक केस लेगून देवाची मांडावळ शिवाय ते तुझ्या माथ्या वयलो तो पडचो ना 18 बोल तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून ना संसो ना मगाचन एकच एक केस लेगून मगाचन तसलो जायचे म्हजो तुझो भावार्थ एक केस लेगून माथ्या वयलो तो सकला पडायचे जाल्यार देवाची खुशी तशी आसाचे देवाची मांडवळ तशी आसाची देखून आमकां कितें जाय 19 बोलीन जेसू कितें म्हणटा तुमच्या दीग स्वस्निकाय वरवीं तुमचे जीव तुम्ही रक्तल्यात देखून दीग स्वस्निकाय वरवीं लांब स्वस्निकाय वरवीं तिरासणा वरवीं तुम्ही तुमची बादशावी तुम्ही जोडून घेतल्यात सर्गींचे रास तुम्ही जोडून घेतल्यात देवाचे हजरपण तुम्ही जोडून घेतल्यात तो सर्गींचो संतोष आनंद तुम्ही जोडून घेतल्यात आम्ही जायचे मोगाच्या एका गारुडा बरी वारें वादळ उठले म्हण चिंत्या कोण चड कश्ट जाता गिरबुजे कश्ट जातात या कावळे कश्ट जातात कित्याक वारें वादळ उठले आनी सिरंदरीचो पावस आयला ते भिजतात ह्या वाऱ्या वादळांत ते सांपडटात आनी थोडे फटी धरणीक आपटातात गिरबुजे जावंक पुरो ते कावळे जावंक पुरो ही सादी सुकणी घर उड म्हणलें एक सुकणें आसा पळयलां न्ही तुमी ताका होड पाकाटे आसतात ताचे घट्ट पांय आसतात आनी बळवंत ताचें आंग आसता ते उपता आसतना भोव उंच उपतात की मोडांच्या की चड वयर उपतात पावस येवन सो मोडांत तावन सकला ताचे वयर पावस आसना देखून कितें करता होड शिरंदरीचो पावस आयिल्ल्या वेळार ह्या वारें वादळ उठल्या वेळार ह्या भुंयत भुंय कंपणी जाल्ल्या वेळार गारुड कितें करता भोव उंच उबो न्हू थंयसर तो उबो नासता आनी वारें वादळ थांबल्या उपरांत तो सकला येता मोगाच्यान आमच्या जिवितांती वारें वादळ आयिल्ल्या वेळार म्हणजे पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार कश्टांवर आयिल्ल्या वेळार समस्या आयिल्ल्या वेळार विरोधी उठिल्ल्या वेळार मोगाच्यान आमी भावार्थाच्या पाकाट्यांनी मोगाच्यान आमी उगवंक फावो भावार्थाच्या त्या सावळे काल भावार्थाच्या त्या वेंगेंत भावार्थाच्या आसऱ्या काल भावार्थाच्या त्या कोठ्यांत हांवें आनी तुवें जियोंक फावो हो म्हयनोच दीग स्वस्निकाय विशांत नियाळ करचो म्हयनो हो म्हयनो आमी आराम करता आसतना नोव्हेंबराचे 1 कोणाचे फेस्त आमी केले सर सांता भक्तांचे ताचो अर्थ कितें म्हाका तुका एक सांत जावंक एक भाग्यवंत जावंक देवान आपोवणें दिलां तळये भेटोन देवा गर्गांनी होकलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखा नासल्यांक हात मेळ्यान म्हण तूं एक सांत सांतीन जाताय म्हण सांगा सांतीन जाताय तूं एक भाग्यवंत जाताय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी दुसऱ्या दिसा मोगाचे न्हू आमी नोव्हेंबराच्या 2 आजचें आशिल्लें फेस्त जावन आसा सर आत्म्याचें फेस्त थोड्यांनी मेल्ल्यांचें फेस्त म्हणचें मेल्ली ना जायतकी सगळीं ज्यूस आसात उतरोवन गेल्यान ह्या संवसारांतली त्या संवसाराक उतरोवन गेल्यान तितलेंच कुडींत ती मेल्यान सर आत्म्यांचें फेस्त थोड्यांनी विचारचें फादर ती पुलगोत्रींत आसात गी सरकार आसात गी हें स्पश्ट जाता गी आमकां मेल्ली सरकार गेल्यान गी या ती पुलगोत्रींत आसात गी ती एमकोणांत आसात गी म्हणून कांयच आमकां स्पश्ट ना पूण म्हजो ह्या तुजो आत्मो आज आमी मेल्यार तो पुलगोत्रींत आसत गी सरकार आसत गी तें म्हाका आनी तुका स्पश्ट जाता जाता की ना देखून मोगाचे केवल त्या मरण पावल्ल्या आमच्या
भावंडां खातीर भयण्यां खातीर भावां खातीर म्हाका छाकी चड आमच्या अत्म्या विशांत नियाळखचो वेळ जावन आसा. हांवें एक सांत जायचे जाल्यार हांवें एक भाग्यवंत जायचे जाल्यार ह्या संवसारांत भावार्थाचें जिवीत हांवें जियेसे. ह्या भावार्थाचें जिवीत जिवच्या खातीर जायते आदर्श हांव पळयत पुस्तकांत आसात. एक व्हडलें आदर्श जावन आसा भावार्थाचो बापूय अब्राहम. पोरण्या तेस्तामेंतांत आमकां वाचूंक मेळटा देवान ताका विंचलें कितल्या वर्सांच्या प्रायर, पावणश्या वर्सांच्या प्रायर. कितल्या वर्सांच्या प्रायर? 75 हांगा सर पावणशीं वर्सां जाल्लीं चड जाणां ना की म्हणून न्ही हय. तर तुमी चिंतचे नाका आनी थोड्या वर्सां उपरांत देव म्हाका विंचता म्हणून ना. थोड्यांक देव ल्हान भुरगो आसतना धावी धावरी आसतना विंचता आनी थोड्यांक 70 आनी 5 वर्सां या ताचेकी उपरांत विसूंक पुरो, थोड्यांक मध्यम प्रायर विसूंक पुरो. पूण जेन्ना देव तुका विंचता तुवें देवाच्या उतरांक खालती मान घालीसी. ताचो अर्थ न्ही तूं तक्षण संपूर्ण तरान भगेवंत आनी देवाक मानवो सोतूं जाताय म्हणून. देवान अब्रामाक विंचल्या उपरांत अब्राम इजिप्ता वेता थंयसर तो फोटी मारता आनी फोटी मारन आस्त बदीक तो जोण घेता. देवान आमकां विंचल्या उपरांत आपयल्या उपरांत आमी वायट कामांनी मेतेर जावंक फावो. देवान ताका बसयलें आकाशा वयल्या नखेत्रा बरी दर्या दडीचे रेवे बरी ताची संत जातली म्हणून. पूण देवान आशिर्वाद दिवंक गळाय केली. गॉड डिलेज बट ही डज नॉट डिनाय. देव थोडे पटी गळाय करता पूण तो इनकार करिना. पूण अब्रामाक आनी सारा कितें जालें? आमसोर जालो. एक 9 वर्सां जायचे जाल्यार 84 आनी 4 वर्सांच्या प्रायर सारा एक आयडिया करता, चिंतप करता. तिच्या साकर्णीक हागाराक अब्रामा लागीं व्हरता आनी ती काजर जातात आनी तांकां एक भुरगो जल्मता तो इश्मायल. आनी पयत पुस्तक म्हणटा गुलामाचो भुरगो, गुलाम स्त्रिये वरवीं जल्मल्लो, रक्तामासाच्या वंदवणे जल्मल्लो भुरगो. त्या भुरग्याक बासवणेच्या भुरग्या थंय वांटो आसचो न्ही. अब्रामाक रक्तामासा वरवीं भुरगीं जल्मली. आनी उपरांत जेन्ना देवाच्या आपोण्या सरी जावन तो सुन्नात करून घेता म्हणजे आपल्या रक्तामासाच्या वंदवणेच्या मेकळो जावन देवा थंय संपूर्ण पात्यांनी दवरता 99 वर्सांच्या प्रायर. देव परतून अब्रामा दिश्टी पडटा आनी अब्रामाक परतून तो बसयता आनी 100 वर्सांच्या प्रायर ताका इसाक जल्माता. आनी इसाक जल्मल्या उपरांत थोड्या वर्सां उपरांत ताची पतीन साराय मरण पावता. मरण पावल्या उपरांती अब्राम उपरांती थंयसर 100 वर्सां तो वाचता. 175 इयर्स 175 वर्सां तो वाचता. ताच्या जिवितांत कितले पडी तो देवातान पयसरलो तरी देव ताचेर आशिर्वाद घालता आनी बसावण्याचो ताका करता. कित्याक? कित्याक तो देवाचेर संपूर्ण तरान पातयेलो. आमी हेब्रेव घरां बरयल्या पत्रांत 11व्या वसरांत भावार्था वरवीं जियेल्ल्यांची देख आमी जोण घेता. देखून हेब्रेव घरां बरयल्या पत्रांत 11व्या वसर भावार्था विशीं नियाळ करूंक आमकां एक वर्तें देवाचें उतर जावन आसा. आनी त्या 11व्या अवसरांत आमी वाचता थंयसर 8व्या वळीर तावन कशें अब्राम देवाचेर पत्येने विश्वास दवरूंक लागलो गे म्हणून. हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 8 भावार्था वरवीं तो अब्रामान देवाच्या तळ्याक पाळो दिलो. भावार्था वरवीं अब्रामान देवाच्या आपोण्याक पाळो दिलो आनी आपणाक जायजीशे मेळचो आसलो त्या गांवाक वचूंक तो भायर सरलो. देवान ताका बसयलो त्या गांवाक तो वचूंक भायर सरलो. आपणें खंय वेचें म्हूण ताका कळीत नासलें जाल्यारी आपूण खंय वेचें म्हूण ताका कळीत नासलें तरी आपलो स्वंत गांव ताणें सोडलो. मोगाच्यान थोडे पटी आमकां सवालांक जवाबी आसनात. थोड्या सवालांक जवाबी आमच्या लागीं आसनात. एक पटी एक कुटुंब म्हज्या लागीं कावन्सिलिंगाक आयिल्लें आनी म्हज्या लागीं उलयता आसतना पयल्यान ताणें म्हळें फादर आमच्या ह्या समस्यांक तुमच्या लागीं परिहार ना म्हणून मात पयल्यान सांगा नाकात म्हणून. तर हांवें तांकां कसलो परिहार दिसय म्हण ताणें उलयतना म्हाका कळ्ळो ना. पूण ताणें पयल्यान सांगलां फादर परिहार तुमच्या लागीं ना म्हूण सांगा नाका. पूण सबार पोवटी मोगाचे न्हू सबार समस्यांक परिहार ना, सबार सवालांक जवाब ना. देवान अब्रामाक म्हळें हांव तुका बसयलो गांव दिता. अब्राम भयसरलो पूण त्या गांवाक पावना तो, त्या गांवाक तो पावना तरी अब्राम पातयेलो थंय खंय वेचें म्हणून सयत ताका कळीत नासलें. आमकां जाल्यार खंय वेता म्हण पयल्यान कोत्ता आसता न्ही गी. थोडे जाण वेतात खंय एंकू येडमोर गेल्ल्या बरी खंय वेता म्हण तांकां कोत्तना. तरणाटपणार तशें जाता. हांव भोपाल कॉलेजीन शिकलो सेमिनारींत आसतना. सेमिनारींत आसतना आमकां भायर वचोंक ना.
पूण म्हयन्याक एक फावटी एक आयतारा आमकां भायर वचोंक दिता. त्या दिसा बारी संतोशान आमी वेचें आनी वेता आसतना खंय वेता म्हण करतना बेश्टेंत वेचेंत. दोन दिसा आदी म्हाका भोपालांत हो वर्स एकलो दाखतर मेळ्ळो. त्या दाखतर वेच्या पयलीं ताणें म्हाका विचारलें जावन आसा भोपालान कितें आसा की म्हणून जायते सांगती सांगिल्ले ह्या फाटी परतून ताका सांगतना म्हणलो फादर तुमकां भोपालाचे सगळे रस्ते सगळे कळीत आसात की म्हणून. हांवें म्हळें सगळे कळीत आसात कित्याक म्हळ्यार हांव तरणाटो आसतना थंय शिकिल्लो सेमिनारींत आसतना एक दीस भायर वचोन भोवंक सांगल्यार म्हाका खंय वेचें म्हूण करतना सगळ्यांनी इतल्यान वेचें नवे नवे रस्त्यांनी वेचें म्हळ्यार म्हाका भारी खुशी. आनी ताज्या उपरांत हांव देवापणेचो डिरेक्टर जाल्ल्या वेळार किरांत आशिल्ल्या वेळार नवस यासाक त्या जाल्यार म्हाका बायक मेळ्ळ्या वेळार हांवें नव्या नव्या रस्त्यांनी वेचें. देखून हेने मँगळुरांत ह्या उडपींत ह्या कुंदापूर दिशेन खंयचे खंयचे रस्ते सयत म्हाका कळीत आसात. हांवें बेश्टें वेचें सुकोन गेल्यार म्हाका बारीक खुशी. सुकोन गेल्यार नवस रस्तो सोदून घाण मागीर उपरांत फाटी येवचें अशें मोगाच्या तरणाटपणार आमी खंय घेवं येता. पूण प्राय जाल्या उपरांत आमकां खंय घेवं वचोंक मन ना. कितें जाय तें मात्र आमी घेता. खंय वचत त्याच जाग्यार वेता. पूण आब्राम खंय वेता म्हूण ताका कळीत ना तरी तो गेलो. ताचो अर्थ कितें? खंय वेचें मुख्यांनी, कितें जोडता तें मुख्यांनी, कितें आपणायता तें मुख्यांनी. बगार कोण म्हज्या सांगाता वेता, कोण म्हजें दायज आब्राम जाणा आसलो. ताळी पेटोवन देवा गर्ग आनी होकला दिया. म्हाका जनो आमचे संगी आमचो देव आसा जय. साबार जाणा कितें म्हत्वाचें? बरी भलायकी म्हत्वाची, पिडो गूण जावचें म्हत्वाचें, बरें काम मेळचें म्हत्वाचें, काजर जावचें म्हत्वाचें, काजर जाल्या उपरांत भुरगीं जावचें म्हत्वाचें, भुरगीं जाल्या उपरांत एक घर जावचें म्हत्वाचें, बांयकोणची म्हत्वाची, बांयकोणल्या उपरांत उदक जावचें म्हत्वाचें. पूण आमी विसरता ह्या सर्व प्रास वर्तो जावन आसा आमचो देव. आमकां आमच्या जिवितांत देव प्रमुख जाय जाय. जेन्ना देव आमच्या जिवितांत प्रमुख जाता आसतना ह्या संवसारांतले सर संगती देव आमकां दिता. देखून म्हाका आनीकी हो एक मोगाचें देवाचें उतर जावन आसा त्या हेब्रेकरां बरयल्या पत्रांत 11:11 कशें आब्राम देवाच्या भासावणे प्रमाणे भुरग्याक जोण घेता गे म्हणून. हेब्रूज चॅप्टर 11:11 बवर्ता वरवीं साराक गर्भेस जावची सकत मेळ्ळी, आवय जावची प्राय तिका उतरली तरी आपणाक बसवणी दिल्लो देव विश्वासी म्हूण ती तिणें लेखले. मोगाचे न्हू साराक भुरगीं जावची प्राय उतरून गेल्ली म्हळ्यार ताचो अर्थ तिचो गर्भ सुकुल्लो जाल्यारय तिका भुरगें जावची सकत मेळ्ळी. कित्याक देवाचेर तिणें दिश्ट दवरली आनी देवाक सक्कड संगती साध्य म्हणून तो पातयलो. देवाक सर संगती साध्य म्हणून साराय पातयली. देखून तिचो गर्भ सुकुल्लो जाल्यार परतून तो जिवाळ जालो. देखून जेन्ना आमी देवाचेर पातयता आपणाच्या सत्तेचेर न्ही देवाच्या पदवेचेर आमी पातयता. जे कितें आमकां साध्य न्ही बगार जे कितें देवाक साध्य म्हूण आमी पातयता तेन्ना मोगाच्या न्हू आमचें जिवीत संपूर्ण तरान बदलता. पूण आनी चड जाण आसा सबार जाण ते कितें जातात ते धंडळटात जिवितान. एकलो भाव हांगासर आयिल्लो म्हाका म्हणटा तो ताज्या जिवितांत सर्पाचो दोश काडूंक सर्पाचे शिराप काडूंक घाटा वयर एक दिवळ आसा खंय घाटा वयर एका जाग्यार थंयसर तो गेल्लो आनी थंयसर वचून तो उपरांत तो म्हणटा तो सांपण पडलो म्हणून. आनी हांवें म्हळें कशें सांपण पडलो? तो म्हणटा एका जाग्यार रेतेर गेल्ल्या वेळार कोणी एकलो ताका मेळ्ळो सांगता आनी तो ताका म्हणालो तुज्या आंगार जाय इतली समकळां जाल्लीं दिसतात रेतेर केल्ल्या वरी ती गूण जायना जाल्यार तुका सर्पाचो शिराप आसा सर्पदोश आसा तो काडीचे जाल्यार ह्या रेतीर वरी मागण्या वरी जायना. देखून खंय वचचें तुवें? हांव तुका हे जागो दाखयता थंय या म्हाका हे आपण व्हर सांगता म्हाका केवल टिकेटीचे पयशे दिल्या पुरो म्हूण ताका तो आपण व्हरून गेलो आनी वय गेलो आनी थंय वचून थंय देवळांत ताणें सुतूर घालें सबार सुतूर घाल आनी उपरांत थंयसर पयशे दिले ते पावनांतल्या परतून परतून 4-5 फावटी तो गेलो आनी तितल्या भितर ताणें 70,000 रुपया होगडायले 70,000 रुपया होगडायले तितल्यार शेकी ताका बूद आयली ताजे सामकोळाय वसोन मात न्ही थंयसर इतले पयशे करसून सबार पडून गेल्या उपरांत थंयसर ताका वळख जाली सबार जाणांची थंयसर पुजा करतलो आका पळोवन म्हणटा आका तूं सबार पटी आयलाय तूं आनी कोणाकी येता आसतना आपणांनी अशी जाल्यार तुका आमी 30% कमिशन दिता म्हणून.
30% त्या दाळा ताका मती कुसवाड आयलो कोणें ताका आपोवन व्हेलां पळय आनी 70,000 दिल्ले आंतले 30% कोणा गेल्यात कोणें आपोवन व्हेलां पळय ताका गेल्या हाजी सामकोण वसोना ताज्या बदला काका पातकाची खांतोणी सुरजली देवा विरोध आपूण गेलो न्ही म्हणून देखून मोगाचे न्हू आमी जागृत रावा जायी आमच्या जिवितांत पिडा शिडा येताना आमी धंडळटा धांवता आमी त्या देवा फाटल्यान ह्या देवा फाटल्यान माटमंत्र काडूंक माटमंत्र करूंक त्या अन्य देवा फाटल्यान ह्या अन्य देवा फाटल्यान तो शिराप काडूंक आनी हे दोशा काडूंक ह्या आनी तसले कसले संगती करूंक बोंब्या पुजा मुर्ती पुजा आनी नाका जाल्ली पितीसपणांत आमी हात घालता आनी ह्या वरवीं आमी आमच्या जिविताच्या परिक्षेंत आमी फेल जाता सलवता आनी त्या विशयांत आयचो पयलो पयलें वासप आमकां भेस्तायता मलाकी चॅप्टर 3:19 पळया जळत्या आकट्या बरी तो दीस येतलो सगळी गर्विश्ट आनी नश्टी मनशां गर्विश्ट आनी नश्टी मनशां गर्विश्ट म्हळ्यार देवाचें उतर आयकनान गर्वान आनी हंकारान भरलेलें कितलें हांगासर देवाचें उतर मिसा वेळार आयतारा तांणी आयकल्यार जाल्यारय तांचे पितेसपणां सोडिनात जाल्यारय तांचे माटमंत्र सोडिनात जाल्यारय अन्य देवा फाटल्यान वचन सोडिनात कोणें सांगलें म्हणून धांवतात आनी कोणें सांगलें म्हणून जाताका पळोवंक येतात हणेबाराक वचूं येतात जाताका पळोवंक येतात जन्मकुंडली वचूं येतात असले गर्विश्टी आनी नश्टे मनीस सर्व्या सारकी जातली भात लुंवतेले हांव भात लुवल्या उपरांत ती पोंदां उरता पळय काडे ताका सर्व म्हणटले सर्व्या सारकी जातली आनी तो सर्व जर तर उज्या घालो जाल्यार घडये भितर जळोवन गोबर जाता म्हणजे गर्वी आनी हंकारी आनी नस्ते मनीस देव ना म्हणल्या बरी देवाचे उपादेश मिरवन जियेल्ल्या मनशांक तसली गत फावो जातली ते सगळे देसवाड जातले देखून मोगाचे न्हू ह्या जिवितांत आमच्या सासनीक जिविता खातीर आमी कश्ट काण परिश्रम काण आमी ते जोण घेवंक प्रयत्न करीत आमच्या जिविताची बाचावी आमच्या आत्म्याची बाचावी आमच्या जिवाची बाचावी सांपावलो आमकां म्हणटा दीस आनी रात म्हणल्यार बरी भियान आनी थरथरोवन म्हणल्यार बरी तुमचें साल्वास हांव तुमी जोण घेवंक प्रयत्न करा आमी मोगाचे न्हू कस काडची गरज आसा परिश्रम करची गरज आसा सबार जाणांनी चिंतचें नाका देव भारी दयाळ काकोदार आमी कितेंय केल्यार चलता देवान दिल्लें जिवीत केवल न्हिदोन टी व्ही पळोवन वॉट्सॅपार गमातां करन मजा मारन केवल संवसारी रितीन जियेल्यार जाता म्हणून जायना देखून आयच्या दुसऱ्या वास्तवांत सांपावल सबार जाणांक बेश्टेता आनी म्हणटा जर तर तुमी वावर करिनात तुमी जेवंक सयत जेवंक नजो खावंक सयत खावंक नजो पियोंक सयत पियो नजो कितलें आमकां शिकप देवान दिलां पयत पुस्तक वाचया केवल आमी न्यूज पेपर वाचची गरज पावना केवल खणी बूक वाचल्या पावना केवल ती सिरियलां पळयल्या पावना तुमकां जर तर तुमकां शिकप आसा पयत पुस्तक उक्त करा आनी वाचा नियाळ करा रेतीरीक वाचा ध्यान करा नवे नवे सर्मांव आयका विविध रितीन मागणें करा विविध रितीन सेवा करा दुबळ्या दट्टांची सेवा करा समाज सेवा करा पिडेस्तांची सेवा करा कितें बरें काम ह्या संवसारांत करूंक जाता तितलें करा आमचें चिंतपूस बदलोवन दी आमचो भावार्थाची साल आमची बदलोवन दी म्हज्या मोगाच्या भावान भयणी न्हू आमची दिस्त सोम्याचेर आमी कसयची जे कितें देवान आमकां बसयलां सस्नीक जिवितांनी आमकां बसयलां सर्गींचें रास ताणें आमकां बसयलां सस्नाच्या सस्नाक आकाशा वयल्यान नखेत्र बरी जियोंक देवान आमकां आपोवणें दिलां आसता आमी पाटी गुंचे न्ही आमची चिंतपाची रीत बदलासय आमी नवे व्यक्ती जायसय त्या जाळ्यार मात्र देवान दिली आशिर्वाद आमी जोण घेवंक आमकां साध्य जाता आब्राम पातयेलो सारा पातयेलें देखून 99 वर्सांच्या प्रायर आब्रामाक भुरगो जालो 90 वर्सांच्या प्रायर सुकोन गेल्लो घर बसल्या सारायक भुरगें जावचें भाग साध्य जालें आमी आमच्या जिवितांत भियोंची गरज ना पूण सबार जाण भियेतात मरचें म्हळ्यार भियेतात जर तर आमच्या जिवितांत कश्ट दगदोणी पिडा शिडा अनवार तत्वार थोडे फटी कामना बेकारपण आमकां देवान अनुभव करून दिलां जाल्यार ते देवान आमच्या जिवितांत आमकां दीर्घ स्वस्निकाय लांब स्वस्निकाय आमी दाखोवच्या खातीर देवान आमकां दिल्या
जेजू चेर समीपत येवी आनी विश्वासोर्या आनी आमकां समी उंड्या आनी वायन आसवें सर्वेस्परा देवा बापाक समर्पण दिव्या आमची उदार मनाची काणीक आतां आमी हांगासर भेटोवन दिवंक आमकां एक व्हरतो अवकाश जशें आमकां पवित्र आत्मो संदेश दिता त्या प्रमाणे उदार मनान आमी आमचें दान त्या काणकेच्या कण्यान केल्या सर्वेस्पर देव 100 वांट्यांनी आमच्या दिसपट्या ग्रासाचेर आमच्या वावराचेर आमच्या वेपार वहिवटाचेर आशिर्वाद घालतलो भयणीनो आमी भेटोवचें हे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवां सवें आनी तशेंच आमच्या जिवीताच्या समर्पणा सवें सर्प द्वेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आधवाक सर्वेस्वरूप मानून घेयो मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावो हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो आमची काळजा उभारुया सर्वेस्परत उभरता सर्वेस्परा कमच्या देवा धिनवासोया वयशी आमी करूं फवो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारानी सासनाच्या देवा सर्व काळ्यानी सर्वते आमी तुका धिनवासूं फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आसा तें सगळें तुवें सरसलाय वेळ काळ सगळें तुवें सुतारायल्याय पूण मनशाक तुज्या सारक्या सरसलोय आनी तुज्या विचित्र संवसारासो ताज्या हातान अधिकार घालोय आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुज्या जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विस्मितां वाखाणो तुज्या रचनेसो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय देखून सर्ग आनी संवसार आनी सर्ग देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दिता तांचे बराबर आमचे ताळे मेळोन आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दळबारासो सर्वेश भक्तो सर्ग आनी संवसार बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रळगत
आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. म्हज्या सोमया आनी म्हज्या देवा. तेच परी जेवण दतस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाजलो, ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलीं पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्या तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोमया आनी म्हज्या देवा. भावार तसो घुट परगटूया, सोमया जिसु तुझे मर आमी समर बापा. जेसूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाजता. आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या थंय एक कोटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रतिमेचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेस उगडास कर आनी फ्रांसिस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे एजकी वर्ग बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जिवंतपण असो बरस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां आनी दुयेसा गती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरे देवाच्या माये संगती तिसोपती भगवंत झुजे भगवंत दम धुता आनी सव काळे तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोणान सर्पोद्वेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना देव आमचो बाप. आमी ताचे थंय एकवटान जियेसय आनी ताचें राज आमचे थंय आमच्या कुटुंबांत आमच्या समाजांत थंय येसय. होडा अत्रे गान जेजू सवे मेळोन सर्गींच्या बापा लागीं आमी मागोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र वायटांतले विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी, धादोसकाय दी, तृप्ती दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्तची येणे भरवो शान त्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळली. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक आमच्या समया जेजू क्रिस्तची शांती समाधान सदां काल तुमचे सव्या आसो. माया मोगा सगुर्त शांती समाधान हस्त्या तोंडांत आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां, समाधान तुमकां. देवाची शीर संसाराची पाकटेले आमची का तुते
आमचे पाखटेले आमका शांती समी आंजे सु क्रिस्ता तुझी कूड आणि रगत आम्ही संगवेतां ती आमचेर झरती आणि ख्यास ताडीन जाव पण तुझ्या काकू दिन आमच्या कुडी तशे आत्म्याक भलायकी आणि वकात दिवं हो आमचो समी जेसू क्रिस्त देवाची शळी कुरसार आपली कूड मोडता आणि आपले रगत वरयता ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपोवणे मेळलेले आम्ही सर्व सुभागी मेळतली क्रिस्तची कूड आणि रगत सस्नाच्या जीविता आमका सांभाळू आमेन सरसी रावप मुझे सुख सर्वेस्पराच्या गोपांत हांवें आसरो सोदून काडलो प्रार्थया प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेसूचे मास आनी रगत स्विकार केला हे संस्कारलेले जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचे म्हणून ताणें आमकां फरमायले ह्या पसाणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय भावार्थाच्या वाटेन थिरासणेन अखेर पर्यंत आमचो भरवसो दवरूंक तूं आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसोन येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाची ओळुका जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाचता भक्तीन गीता लावचन कसची सौम्या तुझो सगळ्यात सोता अरे कोच्या कष्ट आणि दुःखा सौम्या तुझो माता कडी ओच्या जीविताची सौम्या तुका सोम्या तुका गो मारता तुका मुझ्या देवा वळखता दिवे पडा